आमचो बाप तूं म्हजी भंय, जेजू आमचो बाप आनी आमी एक, जेजू वस्तोकी आमी सगळीं एक. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजू दुर्बोल्यांचो इश्ट, निराशीपणान जियेतल्यांचो गोठाय दिनार, समाजाचे देगेर आसलेल्यांचो सांगाती, ह्या जेजूची शांती आनी कृपा तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्यानो, आयज आमच्या आस्काऱ्या सान फ्रांसीस झेवियराची दोबाचीक परब करूंक तयारेचो नोवेनाचो चवथो दीस आनी ह्या समारंभाक आमचो विशय समाजाचे देगेर आनी निराशीपणांत जियेतल्यांक नवो बरवासो दिवंक आमचे शीं राव. देव बाप आपल्या सगल्या भुरग्यांचो कसलोच वेगळोचार करिनासतना एक सारको मोग कोत्ता. तरी आसतना आमी पळयता थोड्यांक समाजाचे देगेक शेवटलोली जाल्यार थोड्यांक समाजांतली भायरायलोली आनी हाचो परिणाम कसो जायते निराशीपण जिवितांत उप्रासला. हो विशय आयच्या दिसा नियाळतना सगल्या गोरीब दुर्बोलांक आनी कसलेय कारणाक लागून निराशी जाल्ल्यांक सोम्याच्या यादीन कोरया आनी आमकां जण एकल्याक क्रिस्ताचे नीस पाटलावदार कशे क्रिस्ती बोरवासांचो दुसऱ्यांक दिवपी जावंक जेजू आमचे शीं राव म्हूण ह्या मिसाच्या भेटेंत मागुया. आनी म्हज्या बाबा भयणीनो, हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक तयार जातना आमचीं काळजां, आमचीं मनां नितळ निर्मळ करुया, आमच्यो असक्तायो मानून घेवया, आमच्यो चुकी, आमचीं पातकां आमी आमच्या भाव भयणांची, भोव करून गरजेवंतांची, भोव करून दुर्बोळ्यांची, निराशीपणान जियेतल्यांची, तांची आमी बिलकूल निगूत करूंक ना, तांचो सवें आमी हुस्को दाखोवंक ना. आमी चुकल्या, हें व्हडलें वायट आमी आदारलां, तर कालतिकायेन बापा लागीं बोगसणें मागुया आनी बागेवन फ्रांसीस शाव्यारीची देख घेवन असल्या भाव भयणी तांय अदीक हुस्को दाखोवंक आमी पावल फुडलें मारुया. सगलीं बरोबर. हांव पातकी सोरपुतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागयो सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुलाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनी ताण उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी इनपण भोगची म्हूण अगणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो अप्रेमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू ताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. लोकगोंटीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालो. तीं देवाचेर आनी मोयजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या ओरण्यान आमी मोच्याक हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय, ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचे सोरोप धाडले. लोकांक चाबून तांणी इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोयजेसाक सांगूंक लागलो, सोर्वेस्पोराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सोर्वेस्पोरान आमचेर शोशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोयजेसान पोचे खातीर विनोती केली आनी सोर्वेस्पोरान ताका असो जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोयजेसान एक पितुलचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो आनी जोर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितुलच्या सोरपाचेर नदर घालतलो आनी वाचतलो. देवाचें उतर हें देवाचें वडोपकार. ह्या आयकोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरजे, हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारांनी कोबोस सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापें करतलो. जबाब तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी कालसान तावन ताचेरशीं परततालीं. तेन्ना देव आपलें कोडप म्हूण, परमेश्वर देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास येतालो. सबाब पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या ओटांचीं उतरां फोटकिरीं. ताका दिल्लें उतर कालसान तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कोराराक विस्वाशी ना जालीं. जबाब पूण आपले वोडे कोनवालायेन तांचें पातोक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो, आपलो क्रोध तांचेर सोडूंक दिलो ना. जबाब सगळीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia. Sogli. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Somia Jesu Christo, noman mondon moima stuti din vastuka tuja corsa vorfi samsaraci tuve doin sorvon keli. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sogli. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शिववर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गात तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोयजेसान ओरण्यान सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास दवरतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास दवरता त्या सोकल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारान धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिच्छेस्तानो, सॅम्युअल नांवाचो कॅलिफोर्नियांत एक बरो मनीस रावतालो. आनी बरो म्हणटा कित्याक कोणूच ताच्या घरांत आदार मागूंक वेतालीं ती रित्या हातांनी केन्नाच, कसलीय गरज ती जावं, रित्या हातांनी वचनासली. कोणें एकल्यान सॅम्युअला लागीं एक दीस विचारलें, सॅम्युअल, हें बरेंपण जियोवपाची स्फूर्ती, इन्स्पिरेशन तुका खंयचें आयलें? आनी सॅम्युअलान असो जबाब दिलो, हांव गांवान म्युनीक जर्मनी हांगासरलो. दुसऱ्या विश्व झुजाचे ते दीस आसले. हिटलराची जुलूमशाही सगल्याक दिसून येताली. एकदां कांय सैनीक आमच्या गांवांत म्युनीक हांगा आयले आनी आमकां सगल्यांक एके लायणीन ओडीन उबी केली आनी हांवूय ते लायणींत आसलो. ते लायणींत आसलो तेन्ना कोण एकलो जाणटो म्हजेशी आयलो आनी म्हाका ताणें विचारलें, तूं खंयच्या वर्साक जल्मला? आनी सॅम्युअल म्हणलें, हांवें म्हणलें 1925. आनी तो जाणटो म्हणूंक लागलो, ना, तूं 1925 जल्मोंक ना, तूं 1927 ह्या वर्साक जल्मला. आनी सॅम्युअलान परतून म्हणलें, हांव खंयच्या वर्साक जल्मला तें तुका कशें गमलां? आनी त्या जाणट्यान म्हणलें, तुज्या पांयन म्हाका सांगलां तो 1927 जल्मला म्हूण. आनी सॅम्युअल म्हणटा, ना, म्हज्या पांयन म्हाका सांगलां हांव 1925 जल्मला म्हूण. आनी त्या जाणट्यान ताका निशेध मारून म्हणलें, तूं कित्याक समजना? तूं 1927 जल्मला, 1925 न्हय. आनी त्या जाणट्यान परतून सॅम्युअला लागीं विचारलें, हांव तुजे लागीं आतां निमणे पावटी विचारता, खंयच्या वर्साक तूं जल्मला? आनी सॅम्युअल त्या जाणट्याची कारादाय पयसावंक तो म्हणटा 1927, तूं तूं म्हणटा तशें. आनी त्या जाणट्यान खंय सॅम्युअलाक म्हणलें, मनान दवर, तूं 1927 जल्मला, कोणेंय तर तुका विचारलो जाल्यार 1927 म्हूण सांग. आनी सॅम्युअल ताका केन्ना काय त्या जाणट्याची कोरादाय पयसावंक जाय आसली, तो म्हणटा बरें, तो 1927 जल्मला. आनी अशें म्हणटा म्हणटा म्हणसर लायन अशी फुडें आसलेल्या एका ऑफिशियलाशी पावली. सॅम्युअल फुडें सरलो आनी जो प्रस्न त्या ऑफिशियलान सॅम्युअलाक विचारलें, सॅम्युअल तटाकलो. त्या ऑफिसरान ताका विचारलें, तूं खंयच्या वर्साक जल्मला? सॅम्युअलाक त्या जाणट्याचो उगडास आयलो, कोणेंय तर तुका विचारलें तूं खंयच्या वर्साक जल्मला म्हूण, 1927 म्हूण सांग. आनी सॅम्युअल रोकडोच म्हणटा 1927. आनी तो ऑफिशियल ताका उजवे वाटेन बोट दाखयता आनी सॅम्युअल ते वाटेन वेता आनी तो बॅरिक्सान काम करूंक लागता. थोडेश्या वेळान सॅम्युअलाक तावें जाता. जाणी कोणें म्हणलेलें हांव 1925 जल्मला म्हूण, त्या ऑफिशियलान तांकां दावे वाटेन धाडलेली आनी दावी वाट गॅस चेंबर्सान घालून त्या वर्साच्या लोकांक हिटलरान जिवेशी मारून उडयल्ली. आनी सॅम्युअल आपल्याक प्रस्न करतल्याक विचारता, आज तर हांव जिवो आसा जाल्यार देवान धाडलेले त्या आंज बोडव्याक लागून, because of the angel sent by God. आनी आज हांव हें बोरवेपण जिवोंक वावुरता? By becoming a angel myself. हांव आज हें बोरवेपण जियेता, हांव दुसऱ्यांक आंज जावंक. प्रिच्छ आसतना सुरवातेच्या उतरांनी तुमी आयकला आयचो विशय, समाजाचे देगेक आसलेल्यांक आनी निराशीत जाल्ल्यांक नवो भरवसो दिवंक आमचेशी रावचेचो. आनी देगेक आसलेल्यांक, समाजाचे देगेक आसलेल्यांक प्रिच्छ आसतना दुसऱ्या उतरांनी आमी आंज बोडवे जावंक आयचें देवाचें उतर आमकां हुस्कायता. आयचो विशय आमकां सुर्ती जाता. आनी देगेक आसात ती कोण काय? सुरवातेच्या उतरांनी थोड्याच उतरांनी म्हळां, देगेक आसलेली गरिबां, साबार कारणांक लागून निर्शेल्ल्यान, गोडेक पिडयेक लागून, गोडेक नोकरी ना जावन, गोडेक न्हू त्या विसाक सांपडोन, बेबदिकायेक सांपडोन, ड्रग्साक सांपडोन, ते भायर प्रिच्छ आसतना म्हज्यांनी अशेंय म्हणूंक येता, देगेक आसात ते जे कोण दुसऱ्यांक पिडापीड दितात तेय. गोडयेक तांकां पदवी आसा म्हूण, गोडयेक तांचे लागीं गिरेस्तकाय आसा म्हूण, गोडयेक ते हुशार म्हूण ते नाका जाल्ले कायदे करतात आनी दुसऱ्यांचेर तापतात आनी दुसऱ्यांचें जिवीत बारादीक करून तांकां समाजाचे तेंगशेर पावयतात. आनी असल्यांकूय प्रिच्छ आसतना आमी समाजाचे देखीक आसात अशें आमच्यांनी म्हणूंक येता. प्रिच्छ आसतना असल्या सवे आमी कशे भाशेन वागचें काय? आयच्या पयल्या वाचपान तुमी फावो तें लक्ष दिलां जाल्यार इस्रायल पोरजेची खबर आमी थंय आयकुल्या. इस्रायल पोरजा जेन्ना हरवण्यान पयण करताली ते तेंच तें जेवण जिवन वाजिल्लीं आनी ती देवाचेर आड गुणगुणटात, तुवें आमकां ह्या हरवण्यान कित्याक म्हूण हाडल्यान काय म्हूण म्हणटात. आनी देव तांकां खास लायता, तांचे मदें सोरोप धाडटा. आनी सोरोप धाडले म्हणटच एके भाशेन तेंगश समाजाचे तेंगशेर पावले म्हणटच ती आपली चूक ओडकून घेतात. आमी देवाचेर आड गुणगुणून पातक केला. मोयजेसाक ती सांगतात, देवा लागीं आमचे पासत माग. आनी उरलेली खबर तुमी आयकल्या, देव मोयजेसाक एक पितूळचो सोरोप करूंक लायता आनी जीं कोण हे सोरपाक पळयतात तांकां तारण मेळटलें. आज प्रिच्छ आसतना पवित्र कुर्साचो दिसूय अशें म्हूण आमी मनयता, feast of the holy cross. 15व्या 16व्या शेंकड्यान प्रिच्छ आसतना ह्या शारांत, गोंयच्या शारांत जायतें वायटपण चलतालें. आनी तेन्ना हो कुरीस, क्रूज the Milagres, हांगा आमी ताका आमी पिड्यांचो कुरीस म्हूण वळखता, ते सुवातेर हो कुरीस दिसलो. प्रिच्छ आसतना कुरीस जैताची कोणा. जेजून ह्या कुर्सान तावन आमची, म्हजी आनी तुजी सोडवण केली. आमी जीं कोण एके भाशेन समाजाचे देगेर आसलेली आमच्या वायटांतल्यान ताणें आमकां सुटका फावो केली. प्रिच्छ आसतना आयच्या विशयाक आमी कशे भाशेन जबाब दिवंक फावो? पयले सुवातेर आमी आमचेंच वागणूक ओडकून घेवची गरज. आज हांव आनी तूं म्हाका, हांव म्हाका आनी देव समेस्तांक असल्या स्वभावान जियेता जाल्यार आमी समाजाचे देगेक आसलेल्यांक पावचे ना. आमी आमचेंच पळयतले, आमचो स्वभाव आपसुवार्थी स्वभाव जातलो. आयचो हो विशय आमकां निस्वार्थी जावंक आपयता, सेल्फलेस जावंक आपयता, दुसऱ्याचें चिंतूंक आपयता. दुसरे सुवातेर आमची नदर आमी सरभोंवती मारची गरज. आनी हें करूंक आमी पत्रां वाचची गरज, न्यूज आयकुची गरज, सरभोंवती कितें घडटा ही जाणविकाय आमकां आसची गरज. तेन्नाच आमकां जिवनीत घडटा, जें वायटपण घडटा तें आमकां तावें जातलें. आनी तेन्ना आमी दुसऱ्याक आंज जावंक आमचें पावल मागतले. तिसरे सुवातेर प्रिच्छ आसतना आमकां बरे मनशांची गरज. फादर स्टेन स्वामी आनी देगेक आसलेल्या पासत वावुरलो, निशेध मारलो. ह्या कोविडाच्या वातावरणान कितले जाण बरे मनाचे मनीस आमकां दिसून येतात. असल्या मनशांक आमी तेंको दिवची गरज, तांकां समाजा सोवे आंज जावंक आदार करची गरज. देवाक आमी दिनवासची गरज. भाग्योंत मनीस, भाग्योंत फ्रांसीस शावेरा सारकेल्ले जे दुसऱ्या सोवे आंज जाले असले आमकां फावो केल्यात देखून, आनी तेच आमकां मार्गदर्शन दितात. हांचे पासत आमी दिनवासची गरज. समाजाचे देखीक आसलेल्या पासत आनी निराशीपणान तांकां नवो भरवसो दिवंक जेजूक आमचेशी राव म्हूण आमीच जावन एकामेकाक आंज बुडवे जावंक हे मिसा भेटेन आमकां मागुया. उबी रावया. देवाच्या उतरा वयर नियाळ केल्या उपरांत ह्याच देवाच्या उतराच्या बोळान आनी उजवाडान सगल्यो आमच्यो गरजो कालतिकायेन बापा मुखार घालुया. समाजाचे देगेर शेवटलोल्यांक आनी निराशीपणान बोरवासो सोडलोल्यांक सोदून काडून नवी दिशा दाखोवपी आमच्या धर्माचे फुडारी जावंक देवा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सगल्या नागरिकांक एक सारकें सांबाळूंक आनी खेरीत भाशेन गरीब दुबल्या सोवे खेरीत हुस्को दाखोवंक फावो तो निर्णय घेवंक आनी समाजाचे देगेक शेवटलेल्यांचो तांणी जाता तितलो सांबाळ केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. सगल्या तरेच्या दुयेंसाक सापडलोल्यांक बरी कूर म्हूण मागतना खेरीत भाशेन मानसीक भलायकी बिगडलोल्यांक फावो तो आदार, सहकार आनी समाजीक आपणावप आमच्या वरवीं फावो जावंक देवा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या गोंयांत नवो सरकार विचून काडपाची तयारी चलतना पोरचेक लुटून चोरून खायना तसले आनी गोंयचें पर्यावरण, संस्कृती, आर्थीक दायज आनी सगल्या गोंयकाराचे हक राखून दवरपी सरकार विचून काडूंक सगल्या मतदारांक जाणवाय दी म्हूण देवा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तूं दयाल आनी काकुत्सार, ह्यो सगल्यो गरजो तुजे फुडें आमी दवरल्यात त्यो तूं आयकून घे आनी आमच्या समाजांत आनी आमच्या गोंयांत हो दुर्बळ्या आनी समाजाची देगेर आसलेल्या तांय हुस्को दाखोवंक बागयोन फ्रांसीस सावेरचे मजतीन आमकां कुरपेन आनी बळान बोर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Sachi kori bhakti takanaka poritrana sai peryachi doya priti mokal baba manuntuge mokan keli ibejoni मोगाळ बाबा मानून तुगे मोगान केली ही बेजोणी बापाक माना भांगरुपे साय प्रिती मोग वाडयलोलो ताका नाका पयशा इपाट साय दुबळ्यांचो केलो हुस्को मोगा बाबा मानून तुगे मोगान केली ही बेजोणी मोगाळ बाबा मानून तुगे मोगान केली ही बेजोणी. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर्व पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुलाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखान ताण मरण उपजल्लें, रुखान ताण जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आखे प्रिथमेचेर विस्तारचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती बागयोन सुसे तिचो पोती, बागयोन धर्म दता, बागयोन फ्रांसीस शाव्येर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी सगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतुली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातिले आमकां शांती दी. पळयात भाव भयणीनो, ओतो जेजू क्रिस्त आमचे खातीर तो मेलो आनी आमची पातकां ताणें बक्षिल्या. पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत ताणें आमकां वांटल्या. ह्या ताच्या जेवणान तुमी वांटो घेता ती तुमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची. कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions in this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बातिज्मा संस्कार घेतले आहे तांणीच क्रिस्तप्रसाद स्वीकारावे. वे काथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े रहें. Jesu मोशी कुडी वांगडा तुमची किलांग दिया म्हज्या रक्ता वांगडा तुमचे पियोंक दिया मोशी कुडी वांगडा तुमची किलांग दिया म्हज्या रक्ता वांगडा तुमचे पियोंक दिया जेजू जिवीत तुजें सावदी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें सावदी जिवीत आमचें. इश्टानो, ह्या वेळार आमचे दोळे धांपून आमच्या काळजांत आयलेल्या जेजूक आमी दिनवासुया. आयज जेन्ना आमी समाजाचे देगेर जियेतल्यांचो, निराशीपणान सांपडलेल्यांचो आनी गरिबांचो आमी उगडास करता तेन्ना खेरीतपणी आमकां देवान वेगवेगळ्या देण्यांनी बोल्ल्यात म्हूण आमी ताका दिनवासुया आनी ह्या आमच्या काळजांत आसलेल्या जेजूक आमी वाखाणून दिनवासुया. प्रार्थुया. सोमया जेजू क्रिस्ता, कुर्सार उमकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सा ताण उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणान तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कालतिकायेन मागतांव जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. पणजे वाराड्यांतले सगल्या यात्निकांक आमी दिनवासता. खेरीतपणी मुखेल येजमानपण चलयतल्या फादर वॉल्टर डेसाक आमचे दिनवास. देवा उतराची मोडणी केलेल्या फादर फ्रांसिस्को डायस हाकाय आमचे दिनवास. तशेंच गोंयची गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमचो दिनवास. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात आमच्या फिरगोजांनी आनी आमच्या समाजांत बरेपण शिंपडावंक बाग्योन फ्रांसीस शावेरीचे मजतीन तुमकां धाडटा. भयणी भावानो, आतां भावार्थान आमी बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचें मागणें आमी करतले. बागीवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बाप्पाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. खेरीतपणी आयज जेन्ना आमी समाजाच्या देगेर आसलेल्यांचो, निराशीपणान सांपडलेल्यांचो आनी गरिबांचो आमी उगडास करता तेन्ना ह्या वेळार तांचे पासत आमी खेरीतपणी मागुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण आमी मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटा. आमेन. San Francisco Xavier, ora cura, gratis amcia moga, nas gloria, besaugal saiba, desaramcia, sambalun इश्टांनो सगल्यांनी सवकासायेन माटवांतली भायर सरची. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो चवथो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 5 वाजता, 6:30 वाजता, 8 वाजता, 9:30 वाजता, 11 वाजता, 12:30 वाजता, 2, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. फाल्यांच्या दिसा आयताराचो दीस जावन 11 वाजता तामील भाशेन, 12:30 वाजता मल्याळम भाशेन आनी 2 वाजता हिंदी भाशेन मिसां आसतली. चतुराय दवरची की ह्या वेळांनी कोंकणी मिसां आसची ना. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. कोणाक फाल्यांच्या दिसाक मिसाची वाचपाक करची खुशी आसत तांणी बासिलिकेंत लिटर्जी टेबलार वचून मेळचें. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें.